Now, what did the Lord Jesus Christ say to his disciples आनी जेजू क्रिस्तान कितें काय म्हणलें ताज्या शिश्यांक before he went away तो वयचे आदी to heaven? आनी स्वर्गार वयचे आदी John 14th chapter. आनी जुवांच्या 14व्या स्वरान 16th verse. आनी 16वी वोड I will pray the Father, and he shall give you another comforter, आनी हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां एक नवो शरारती दितलो that he may abide with you forever. आनी तो तुमचे सोबे सदां काळ आसतलो Even the Spirit of truth, आनी तो स्वताचो आत्मो पर्यंत whom the world cannot receive, आनीक ह्या संवसाराक ताका घेवंक जायना because it seeth him not, कित्याक तांकां तो दिश्टी पडना nor neither knoweth him. कित्याक ती तांकां वळखना You don't. The world does not know him, आनीक वो संवसार ताका वळखना but you know him, पूण तूं ताका वळखताय for he dwelleth with you and shall be in you. कित्याक तो तुमचे सांगाताय आसतलो आनीक तुमच्या बरोबर सदां काळ तो रावतलो You see, my friends, म्हज्या when इश्टानो the Lord Jesus left his disciples, जेन्ना जेजू क्रिस्तान आपल्या शिश्यांक तो सोडून वयचे आदी you would think that there would be a great gap, a great vacuum. आनी तुका दिसतालें कितें एक व्हड पोकेपण थिंगा आसतलें Now, ना when the Lord Jesus went from this world, जेजू क्रिस्त हो संवसार सोडून गेलो पळय तेन्ना he said, I am going to give you a comforter, आनी तुका एक शरारती दितलो अशें जेजू क्रिस्तान म्हटलें that he may be with you forever, always. आनी तो तुज्या बरोबर आसतलो सांगाता आसतलो सदां You काळ see, when you have this Holy Spirit, जेन्ना हो पवित्र आत्मो तुज्या सांगाता आसा then your words are different, तेन्ना तुजी उतरां वेगळीं आसतलीं your actions are different, तुजे चाली दुसरे आसतल्यो your tastes are different. तुजें चाखता पळय तें दुसरें आसतलें Today, आयज the world has become so powerful, आनी हो संवसार इतलो आयज पावरफूल जाल्लो आसा people are only thinking of how to get more money, how to get more money, आनीक लोक फकत इतलें चिंता कशें आनीक जोडूंक जाय कशें आनीक पयशे करूंक जाय how to get rich quickly. आनी कशें आमी गिरेस्त जावची म्हणून See, I want to be full of Jesus. म्हाका जाय सारको जेजू क्रिस्तान Then बोल्लो I can serve the people. आनी तेन्ना हांव देवाची सेवा करतलो Then I can be a blessing to everybody. तेन्ना हांव दुसऱ्या पासत एक आशिर्वाद जातलो Otherwise, नाजाल्यार you see, I would only become an avaricious, covetous person. नाजाल्यार हांव एक दुसऱ्याचे चोदता आनी नगवयता पळय तसलोच मनीस जातलो Getting more money, आनीक आनीक पयशे दुडू एकठांय करपाक thinking all the time about money. आनीक फकत दुडवांचे हांव चिंता You see, but what did Jesus say? पण पळयात जेजू क्रिस्तान कितें म्हटलें I will give you the Spirit of truth. हांव तुमकां स्वताचो आत्मो दितलो Spirit of truth. स्वताचो आत्मो Now, what is the Spirit which is working in you? आनी कसलो काय आत्मो तुजे भितर तो आतां चालू आसा Lies used to come to my tongue very easily. आनी फटकीरपण म्हाज्या जिबेन येतालें रोखडेंच So quickly lies would come. आनी रोखडेंच ते हांव फटी मारतालो What is that? तें कितें That is called a lying spirit. ताका म्हणटा एक फटकीरपणाचो आत्मो The Bible says, पवित्र पुस्तक म्हणटा when a lying spirit came upon some false prophets, जेन्ना एक फटकीरपणाचो आत्मो येता एका फटकिऱ्या प्रवाद्या they कडेन would tell the king, ते राजाक म्हणटाले
Oh, go to the battle. You will win the battle. वच तूं झूज करूंक आनी तुका तें झुजाचेर तुका जोयत मेवतलें. Then King Jehoshaphat, आनी मागीर जेहोशाफात तो राजा he said, have you not got any true prophet? A true prophet who will tell the truth? आनी जेहोशाफातान अशें म्हणलें तुमच्या मदें कोण एकलो स्वताचो प्रवादी ना जो फटींगपण सांगना सोच सांगतलो पळय तो. And this prophet came and said, आनी एका प्रवाद्यान येयलो आनी ताका अशें सांगलें today in the battle you are going to be killed. आयज तूं ह्या झुजान तुजो जीव तूं मोत्तलोय. So King Ahab said to King Jehoshaphat, आनी राजा अहाबान जेहोशाफात राजाक अशें म्हटलें see, I told you this man will not give a favorable verdict or prophecy. आनी पळय हांवें तुका पयलेंच सांगलेलें हो मनीस आमकां जाय तशें तो उलयचो ना. See, when we go to a doctor, एक दोतोराशी आमी वयता तेन्ना see, I went into hospital last August. आनी गेल्या ऑगस्ट म्हयन्यान हांव हॉस्पिटलान गेलो I preached in Manipur आनी मणिपुरान हांवें शर्मा सांगलो. and then in England मागीर उपरांत इंग्लंडाक गेलो and then in France उपरांत फ्रांसाक गेलो and then finally and Germany. आनी उपरांत जर्मनीक हांव गेलो And when I went to America for the retreat there, आनी अमेरिकान जेन्ना हांव रिट्रीट करपाक गेलो I had an appointment with the doctor. आनी दोतोरा बरोबर म्हाका एक अपॉयंटमेंट आसलेलो. So when I went to the doctor, जेन्ना हांव दोतोराशी गेलो he said, oh, we'll do this quickly. आमी हें रोखडेंच करुया. But what happened? पूण कितें जालें I had to stay so long in the hospital. म्हाका जाय तो वेळ त्या हॉस्पिटलान रावचो पडलो. In fact, my heart actually stopped in the hospital. आनीक तितलेंच न्हय म्हजें काळीज बंद जालें त्या हॉस्पिटलान गेलो तेन्ना. See, a true verdict could not be given by my heart specialist. आनीक एक सारकें आसलें पळय तें म्हज्या हार्ट स्पेशलिस्टान म्हाका सांगोंक ना. In 2 days, we'll send you away. आनीक 2 दिसान तुका आमी घरा धाडटले अशें ताणें सांगलें. But I almost died in that hospital. पूण हांव त्या हॉस्पिटलान सारकोच मेलो असो म्हणूंक जाता. Now, do you want the spirit of truth? तुका आतां स्वताचो आत्मो जावो Or do you want a lying spirit? ओ तुका फटकीरपणाचो आत्मो जावो. Today, आयज we see a lying spirit all around us. आनीक सोर भोंवतणी आमी एक फटकीरपणाचो आत्मो आमी पळयता. Children speak lies, आनीक भुरगीं फटी मारतात. lies in the family. फॅमिलींत भितर फटी आसा. And one woman said, my husband speaks so many lies. आनीक एके वस्तुरेन म्हणलें म्हजो घोव कितलोच फटी मारता. One man's businessman said to me, एका बिझनसमॅनान अशें म्हटलें I am full of lies. हांव सारको फटकीरपणान भरलेलो आसा. My TA bills, travel bills, lies. आनी जे हांव ट्रॅव्हल करता ते सगळे फटींग बरयता. My wife and my son, they don't trust me. आनी म्हाजी बायल आनी म्हजे पूत म्हाका ते पाती येनान. Full of lies. सगळे फटकीर. I am a hypocrite. आनी खरेंच म्हणल्यार हांव एक व्हडतो धोंगी. That is what this man said to me. हेच ह्या मनशान म्हाका अशें सांगलें. Listen, my dear friends. म्हज्या इश्टानो आयकात. What kind of spirit is in you? तुजे भितर कसलो आत्मो आसा काय? I have told you what Jesus said. हांवें तुमकां सांगलां जेजू क्रिस्तान कितें सांगलां पळय The तें. spirit of Satan is the spirit of stealing,
killing and destroying. आनीक सोयतानाचो आत्मा म्हणल्यार तो चोदता, नाट्टा आनी विबाड कोत्ता. I do not know how many families in this area are weeping. हांव नको कितल्योच फॅमिली आसा पळय ते रोडटात हांगासर. Our son is dead. आमचो पूत मेलो, My husband is dead. म्हजो घोव मेलो. One woman told me in this northeast, आनीक हे नॉर्थ इस्टान एका वस्तुरान म्हाका सांगलें, my mother and I were reaping the harvest. आनीक आमी जेन्ना शेत ते पिकला पळय तेन्ना ते लुंवतालीं. Suddenly we heard gunfire आनीक सारके गन आर्माचो and आवाज my येयलो. mother fell down dead. आनीक म्हजी आवय थिंगाच मरोन गेली. My dear people, म्हज्या इश्टानो, what kind of spirit is that? हे कसलो आत्मो काय वो? It is the spirit of Satan. आनीक ह्या सोयतानाचो हो आत्मो. It's not the spirit of truth. आनीक हे स्वताचो आत्मो न्हय. The Bible says पवित्र पुस्तक म्हणटा the law came by Moses, आनीक मोजेसा वरवीं कायदो आयलो, but truth and grace came by Jesus Christ. पूण सोत आनी कृपा जेजू क्रिस्ता वरवीं आयली. Mercy and truth. आनी काकलूत आनी सोत. Where do you see mercy and truth? खंय आमी पळयता सोत आनीक कृपा. In a court of law today, आनीक जो न्याय जाता पळय कोर्टीन थंयसर, many people, including judges, will tell you आनी जज पासून आसा पळय ते तुका अशें म्हणटले, it is very difficult to find truth in our law court. आनीक आमच्या ह्या कोर्टीनी तुका सर न्याय मेळोंक आनी सोत मेळोंक एकदम आग्रो. Everywhere lies. सगल्याकूच फटकीरपण False cases, आनी फटकीर केसी आसात, false witnesses. आनी फटकीर काळाच्यो त्यो What गोवायो. does the Bible say? पवित्र पुस्तक कितें Thou म्हणटा? shalt not be a false witness. आनी आमी केन्नाच फटकिरी गोवाय दिवची न्हय. A man said to me, एका मनशान अशें म्हटलें, I gave a false witness in the court, हांवें एक फटकिरी गोवाय दिली कोर्टीन, and this poor man was put in prison. आनीक एक गरीब मनीस ताका प्रेजवान घातलो. False witness, आनी फटकिरी गोवाय, lies, फटकीरपण, no truth. सोत ना. Why is this? हें कित्याक अशें घडटा? That the spirit of Satan has filled the land. आनीक सोयतानाच्या आत्म्यान हो आख्खो गांव आनीक सुवात भरलेली आसा. Blood everywhere. रगत सगल्या कडेन Terrorists everywhere. आनी सगल्या कडेन टेररिस्ट जालेले आसात. Fear everywhere. भिरांत सगल्याकूच. People not even walking on the street. आनी लोक चलोना पासून रस्त्यांचेर. Are we like some birds? You know, by the time the sun sets, the birds fly away to their nests. आनीक जेन्ना सांज जाता पळय तेन्ना चुकणी सगळीं आपल्या आपल्या गुंठेरान वयतात. And I think many people in this area fly away to their little houses. आनीक जायतो लोक हांगासर पासून आपल्याच्या घरांनी वचून पुतून बसतात. It is said, we are afraid to go in the dark. आनीक काळोखान वचोंक आमकां भिरांत दिसता अशें म्हणटा. We have electric lights, आमच्यो लायटी आसात, इलेक्ट्रीक बल्ब सगळे, but पूण there is no light in the heart. पूण काळजान भितर उजवाड ना. There is no truth in the heart. काळजान भितर सोत म्हणटा तें नाच. What is this? How many people to be destroyed by these evil spirits? कितले लोकांचो विबाड जातलो ह्या वायट आत्म्या वरवीं. One man who used to practice black magic, आनी एक गाडयापण करतालो असलो एक मनीस आसलो. he was converted in our meetings. आनीक ताका देवान हात लायलो आमचे मिटिंगेन.
and he left his black magic. ताणें आपलें गाडयापण सगळें सोडून दिलें. What did he say? ताणें कितें म्हटलें? He said, with my black magic, I used to put strange spells on people. आनीक सारकें म्हजें हें गाडयापणान हांव लोकांचेर नाका जाल्लीं सारकें तांचें जिवीत कोत्तालो. And I used to send terrible sickness on people. आनीक वायट सारकें दुयेंसां हांव लोकांचेर धाडटालो. And women would just bleed. आनी वस्तोरेक चड करून सारकें रोगत पाट जातालें. Some would die. आनी थोडीं जाणां सारकीं मोत्तालीं. That is the spirit of the devil. आनी असलो सैतानाचो तो आत्मो. See, that is the spirit of the devil that we cast out everywhere. आनीक होच जावन आसा सैतानाचो आत्मो जो आमी भायर काडटा सोयता थंयसर. One man said to me in Britain, आनी ब्रिटनान एका मनशान अशें म्हटलें, oh, I used to be transporting guns. आनी हांव जायते फावटी आर्मां ते आसा पळय ती ट्रान्सपोर्ट करतालो. For the terrorists. आनी टेररिस्टांक ही आर्मां हांव दितालो. What? कितें? Are we transporting the gospel of love? Or are we transporting guns? आनीक आमी देवाचो शुभ वर्तमान जो मोगाचो आमी भायर धाडटात वो आमी हे सगळे आर्मां धाडटात लोकांक. What did Jesus say? जेजू क्रिस्तान कितें म्हटलें? I will give you the comforter. हांव तुका एक बरो शरारती दितलो. Where is the comforter? खंय आसा पळय तो शरारती? There is no comfort. I don't see comfort in the politicians. आनी पॉलिटिशियनां मदें पासून हांवें तसलें शरारतीपण पळोवंक ना. खंय आसा काय हे शरारती जो आमकां मेळटा पळय थिंगा? I don't see comfort even in our churches. आमच्या सभेंत पासून खंय आसा काय ती शरारत? Oh, in Christian families also there is much fighting. आनी क्रिस्ती फामिलीन पासून कितलीं झुजां आसात. Husbands running away. आनी घोव धांवन वयता. Wives running away. बायल्यो सोडून वयतात. Leaving the children. भुरग्यांक सोडून वयतात. What is this? There is no comforter. आनीक तांचे मदें एक बरो शरारती म्हणटा पळय तो ना. You had a grand marriage. आनीक व्हड तें दोबाज्यान तुजें काजार जालें. Why does a Christian bride wear white, spotless आनीक dress? आनीक एक क्रिस्तांव जी ओकोल कित्याक धोवें न्हेसता? Why? कित्याक? I come as a spotless bride. आनी हांव एक खोत नासलेलें एक ओकोल कशी येता. That is a Christian marriage. आनीक हें जावन आसा एक क्रिस्ती No काजार. uncleanness in me. आनी कसलेंच मेळेपण ना No म्हजे भितर. fornication in me. आनी कसलेंच पोजोडपण ना. I come as a virgin. आनी हांव एक आंखवार कशी तुजे लागीं येता. That is why a Christian bride wears that spotless dress. आनी ताका लागून हें धोवें आनीक दाग नासतना खोत नासतना ड्रेस Some घालता. of you should come with black spotted dress. थोडी जाणां अशें येवंक जाय सारके काय दाग आसता पळय तसले ड्रेस घालून. कित्याक? You threw away your virginity. कित्याक तुवें तुजें आंखवारपण पयलेंच भायर मारलेलें You आसा. threw away your purity. आनी तुजें शुद्धता तुवें पयलींच भायर मारलेली आसा, विबाडलेली In the आसा. Christian family, आनी एका क्रिस्ती फामिलींत in the Christian church, आनी एका सोबेंत if you क्रिस्तांवाचे take this Holy Spirit away, आनीक पवित्र आत्मो तर तूं काडशी जाल्यार then as I told you, 7 evil spirits will come. आनीक 7 वायट आत्मे आनीक येतले. Spirits of uncleanness, आनी मेळेपणाचे आत्मे spirits of divorce, आनीक डायवोर्साचो आत्मो the spirits of court cases, आनीक सगळे आत्मे जे कोर्ट केसी आसा पळय तसले. every kind of unclean spirit, आनी सगळे भाशेंचे मेळे आत्मे and even murder. आनीक किरम्यो.
What are these unclean spirits? आणि कसले मेळे ओतमे खाये What is my business? कसलो काय म्हजो धंदो What is the business of the church? आणि सोबेचो कसलो काय To have धंदो a nice building, एक बरें बिल्डींग करूंक to have a nice curtain, आणि बरें सगळे कर्टन आसपाक to have a nice organ, आणि एक बरें ऑर्गन वाजोवपाक and to have two fellows jumping up and down. आणि दोग जाण थिंगा आसतले वयर सकयल उडयो मारता पळय तसले Is that the business of the church? आणि हें काय आसा बिझनस आमचे सोबेचे No. ना The business of the church is to have holy young men and holy young women. आनीक सोबेचें जें आसा पळय बिझनस म्हणल्यार तें फोवीतपण आनी फोवीत दादले आनीक जे ओस्तोरी You आसा can't make the church the synagogue of Satan. आनी तुवें सोबेक सैतानाचें एक देव मंदीर करूंक When जायना Jesus, after the miracle in Cana, आनीक काना देसान तें मिलाप केल्या उपरांत Jesus went into the temple. जेजू क्रिस्त त्या मंदिरान गेलो What did he see? ताणें कितें म्हटलें All merchandise, people selling this, selling that. आनीक लोक हें विकता तें विकता सगलो वेपार जालोलो आसा What did Jesus do? जेजू क्रिस्तान कितें केलें He overthrew the money changers' table. आनीक ताणें तांचे सगले मेजां उमटिलीं He said, take these things hence. आनी हिंगासरलें सगलें काडून भायर मारात Make not my father's house a house of merchandise. आनीक म्हज्या बापाचें घर थिंगासर वेपाराचें घर करी नाकात Don't make my father's house a den of thieves. आनीक म्हज्या बापाचें घर एक चोरांचे अड्डो तसो करी See, नाकात What is the work we are doing as Christians? आनी क्रिस्तांवाचें आमी कितें काम कोत्ता We are making India 10 more times the heirs of hell. आनीक आमी इंडिया देशाक 10 वाटेनी आनीक वायट इफेंड कशें कोत्ता That's all. तितलेंच We are not saving India. आमी साल्वार करिना इंडियेक My dear people, म्हज्या लोकांनो Jesus gives us another spirit. जेजू क्रिस्त आमकां एक दुसरो आत्मो दिता It is the spirit of love. आनीक मोगाचो आत्मो It's the spirit of truth. आनी स्वताचो आत्मो It's the spirit that brings peace. आनी हो असो आत्मो तो आमकां शांती दिता It's the spirit that brings righteousness. आनी प्रमाणीकपण हाडटा It is the spirit that drives away fear. आनीक ते सगळे भिरांत भायर काडून I उडयता want to be full of that spirit. म्हाका त्या आत्म्यान भरलेलो आसूंक जावो Without that spirit, तो आत्मो नासतना I would be an evil man, आनी हांव सारको वायट मनीस आसतलो a big hypocrite. आनी एक व्हडतो धोंगी हांव जातलो But with that spirit, पूण तो आत्मो घेवन oh, what peace. आनी व्हड ती शांती Oh, what joy आनी काय बरें in सुसेग serving others. आनीक दुसऱ्यांक सेवा May करूंक God help you आमकां देवान आदार करचो and give you this new spirit आनी एक नवो आत्मो आमकां दिवचो all over this area. सगळ्यांक हे A संस्था new spirit, एक नवो आत्मो a spirit of love आनी मोगाचो आत्मो and a spirit of आनी righteousness प्रमाणीकपणाचो आत्मो and a spirit of truth. आनी स्वताचो आत्मो Let us pray. आमी मागणी करूया Let us pray. आमी मागणी करूया Let us tell God. आमी देवाक सांगया Let us tell God. आमी देवाक सांगया I don't want an evil spirit, Lord. म्हाका एक मेळो आत्मो नाका देवा I don't want a lying spirit, Lord. म्हाका एक फुटकिरो आत्मो नाका I don't want an unclean spirit, Lord. म्हाका एक मेळो आत्मो नाका Give me the spirit of Jesus. म्हाका जेजू क्रिस्ताचो आत्मो दी Give me this comforter. म्हाका हो शरारती दी Give me the spirit of truth. म्हाका स्वताचो आत्मो दी
and to all the leaders आणि सगळे जे फुडारी आसात and to all the politicians also, आणि जे सगळे पॉलिटिशियन आसात that the lying spirits will run away from Nagaland, आणि नागालँडसान ते फुटकिरे आत्मे पोवन वयतले and the spirit of truth will come. आणि स्वताचो आत्मो येतलो. Oh, gracious Father, gracious Father, काकुटशाळा देवा forgive us, forgive us, forgive us. बक्षी आमकां बक्षी How आमकां can we become a hindrance to souls? आणि कशें आमी एक आडको जातले दुसऱ्या आत्म्यांक Hindrance to many millions of souls. आणि शेकड्यांनी लोकांक आत्म्यांक आमी एक आडको Give जावं us the नाका. Spirit of Christ, आमकां क्रिस्ताचो आत्मो दी that we might bring souls to Jesus. आमी जेजू क्रिस्ताची आत्मे जिखोन हाडूंक And oh, visit these dear people. आणि ह्या लोकांक तूं आतलाय In Jesus' almighty name. जेजूच्या पवित्र नांवान हांव मागता. Amen.